नमस्कार म्हज्या गोंयकार तियात्र पळयणार भावा आनी भयणांनो, हांव सायमन गोन्साल्वीस. पयले सुवातेर चड आनी चड देव बरें करूं म्हणटा जेन्ना म्हजो तियात्र बँक ऑफ लव वास्को जालो उपरांत काल मडगांवां जालो. जांणी म्हजो हो शो येवन पळयलो तांकां हांव काळजाची खोलायेसान चड आनी चड देव बरें करूं म्हणटा. खऱ्यांनीच मोगाच्या भावा भयणींनो, जांणी म्हजो हो तियात्र पळयला तांणी म्हाका वाखाणलो. म्हज्या तियात्राची काणी, तियात्रांतल्यो सिन्यो, तियात्रांतली कांतारां, तियात्रांतली कॉमेडी सगळें बरें आसा. सो बरो तियात्र म्हणून म्हाका शाबासकी दिली. देखूनच हांवें हो म्हजो तियात्र परत मडगांवच्या शारांत दवरला 5 तियात्रीस्त हॉलान तुमच्या 11 तारखेर सांजेच्या 3:30 वरांचेर. तसोच होच म्हजो तियात्र पणजे शारांत आसतलो कला एकाडेमी हॉलान 12 तारखेर सकाळच्या 10:30 वरांचेर. मोगाच्या भाव भयणींनो, हो म्हजो तियात्र न्हय फकत ह्याच म्हयन्यान आसतलो, उपरांत तो बंद जातलो. कित्याक म्हाका आनी म्हजे थोडे कास्ट UK सान आयलेले आसा, तांकां आमकां रावप मेळना. जरी तर आमकां रावंक बरी संदी मेळिल्ली जाल्यार हांव तो तियात्र फुडें व्हरतलो आसलो, पूण कामाक लागून म्हज्यान रावंक जायना. देखून हो तियात्र हांव फकत ह्या जानेराच्याच म्हयन्यान चलयतलो. देखून हांव मागतलो आसलो ही तुमकां बरी संदी आसा हो म्हजो शो पळोवंक. उपकार मागता जांणी हो म्हजो शो अजुनूय पळोवंक ना तांणी येवन मडगांव तसोच पणजे तशेंच कांदोली म्हजो शो आसा 18 तारखेर जानेराचेर. सो हांव मागता आदींच फुडें लोकांनी येवन आपली बसका सांबाळची. जांणी कोणें टिकेट्यो काडूंक ना तांणी टिकेट्यो काडच्यो, टिकेट्यो विक्रीक आसात हॉलांनी. देखून हांव मागता आनीक एक फावटी सगळ्या म्हज्या तियात्र पळयणारा भावा भयणांनी येयात आनी पळयात म्हजो तियात्र बँक ऑफ लव. सगळ्यांक तुमकां आनीक एक फावटी म्हज्या काळजाची कलेक्शन चड आनी चड देव बरें करूं म्हणटा. Thank you very much and God bless you.